रोसून गाया परमेश्वरा वाकाना शेकाशे प्रितुमिवो देवाक सोद गीता गाया नवेगी रोसून गाया परमेश्वरा वाकाना शेकाशे प्रितुमिवो देवाक सोद गीता गाया परमेश्वराच्या माना गीता गायोना गोडा वयर कानात नाव देवाचे पुरगोटात तारण ताचे नवे गीत रोसून गाया परमेश्वरा वाकाना शेकाशे प्रितुमिवो देवाक सोद गीता गाया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भावनी भयणीनो, आयचे हे मीस भेटयता सेल्बर्ट डायस, ताचो आयज जल्माचो दीस. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान ताचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया आंतोनियो फर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत देवान ताच्या आत्म्याची काकलूत करूं. देवान ताची सगळीं पातकां बोगसून ताका सर्गेचें सूख ताका फावो जावं. मोगाळ भावनी भयणीनो, ह्या मिसांत आमी मागुया आमच्या ग्रुपांतले वॉरियर्स ऑफ गॉड ह्या इंटरसेसरी ग्रुपांतले आमचे एक मेंबर ग्रुप मेंबर, तिका शी सेड नॉट टू रिवील द नेम, तिका किडनी स्टोन जाल्ले आसात आनी जायती तिका दूख आसा. वी प्रे दॅट द लॉर्ड टच हर एंड हील हर. तेच भाशेन वी प्रे फॉर आंतोनियो कुन्हा गोम्स. देवान ताका हात लावूंक ताका पेकोणी दिल्यार पुरो म्हणून. प्रेशराचे प्रॉब्लेम्स आहात, गाउट प्रॉब्लेम्स आहात. वी प्रे दॅट द लॉर्ड टच हिम एंड हील हिम. वी प्रे फॉर एंजेलिना who is undergoing tremendous stress in her life. कामाचे वरवीं देवा लागीं मागुया देवान तिका whatever struggles she is going through, that God bless her. आनी आमी मागुया परपेचुआ डिसोजा, तिचे हातीक दूख आसा, तो दूख बरें सगळें द पेन गोज कंप्लीटली. जायते दूख तिचे पेन हॅज इनक्रीज्ड. इन फॅक्ट आख्या आंगाक ती इट इज गोईंग थ्रू हर बॉडी. We pray that the Lord touch her and heal her. मोगाळ भावनी भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उळकून घेवया. काळजान कोरी दूख दवरून मोडुया हांव पातकी सोदपदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बळें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत पादिवत सदांच सांकवार मायेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, तुझे कुशे परमणे स्नान दातार भाग्यवंत जुवांव जल्मान तशें मरणान तुज्या पुता फुडें येवन गेलो. जशें स्वताक आनी नितीक गोवाय दिवचे पासत ताणें आपलो जीव दिलो, तशें आमी तुजे शिकवणे खातीर झुजूंक तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या धिरान आमकां भर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नावी तो खरो देव तुझ्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. जेरमायस प्रवद्याचें पुस्तका वेलें वाचप. सोरेस्पोर म्हाका हे पोरी उलयलो. तर आतां
तुजें काम करूंक आयतो जा. उठ आनी तुका हांवें फॉर्मयला तें सांग सगलें तांकां कळीत कर. तांचे उजीर खांपू नाका, नाजाल्यार हांव तुका तांच्या मुखार खांपसो करतलो. हांव तुका आयज एक घोट शार, एक लोखंडी खांबो, एक कांशाची वोनोट करतलो. कारण हे सगळे देसाक, जुडाच्या राजांक आनी कुंवरांक, यादनिकांक आनी गांवच्या लोकांक तुवें फुडो करूंक जाय. तीं सगळीं तुजेर आड झुजतलीं, पूण तुजेर केन्नाच जोयत व्हरची नात. कारण तुका निवारूंक तुज्या सांगाताक हांव आसा, अशें उलयता तो सर्वेस्पोर. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जाबाब, म्हजें ओंठ सोरेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. मोचे वोंट सर्वेस्परा तुझे बरेपण पुरगडटले. तुका शेरोना येता सोरेस्परा, म्हाका खुदींच फटोवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार, म्हाका चीट दिवन आयक, म्हजें थारोवण कर. मोचे वोंट सर्वेस्परा तुझे बरेपण पुरगडटले. सर्वेस्परा म्हजें कडप जा, म्हाका आसरो दी, म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें कडप, म्हजो किल्लो. देवा, म्हज्या नश्टांच्या हातांतलो म्हाका निवार. मोचे वोंट सर्वेस्परा तुझे बरेपण पुरगडटले. दुनिया तूं एकलोच म्हजो बरो असो. म्हजें थोडणे पिरायेंत थावन तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मांतावन तुजेरूच पातयेवन आयलां. आवयच्या कुसव्यांसून तूं म्हाका राखताय. मोचे वोंट सर्वेस्परा तुझे बरेपण पुरगडटले. म्हजें ओंठ तुजें बरेंपण प्रमाणीकपण परगडटलें. दीसभर तुवें केलेली सोडवून गाजयतलें. देवा, म्हजे तोन्ने पिरायेंत थावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. अजून पर्यंत तुज्या ओचोऱ्यांनी हांव वरोन करीत आसा. मोचे वोंट सर्वेस्परा तुझे बरेपण पुरगडटले. उद्गार. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. निती खातीर जीं कोण सोंसतात तीं खरेंच बागी, सुर्गीचें राज खरेंच तांचें. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्विस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. हेरोदियस नावाचे आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक आपली बायल केल्ली देखून त्याच हेरोडीन मुनीस धाडून जुआवांक दवरलोलो आनी खोडे सांकल्यो बांदून बंडकुणीत घाल्लो. कारण जुआंव हेरोदीक म्हणटालो, तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरल्याय तें सारकें न्हय. पूण हेरोदिसाच्या काळजांत ताचो राग शिजतालो आनी ताका जिवेशी मारूंक ती सोदताली. पूण तिका तशें करूंक मेळ्ळो नासलोलें. तो सात्वीक आनी दोरगोंत मनीस म्हूण जाणो जावन हेरोद जुआवांक भियेतालो आनी ताका राखतालो. तो सांगता तें आयकून पाटी फुडें सोदतालो आनी तोरी कशे म्हणान तो ताका कान दितालो. बरी एक सोंद सांपडली. हेरोदीन आपल्या जल्माच्या दिसा आपल्या कुंवरांक, स्वभावाद्यांक आनी गालिल्याच्या व्हडा मनशांक जेवण केलें. आनी तेच हेरोदिसीची धूव
येवन नाचली आनी हेरोदीक आनी ताचे सांगाता जेवतल्यांक मानली. तेन्ना ताणें चेडवाक म्हणलें, तुका जाय तें म्हजे कडेन माग आनी हांव तुका दितलों. आनी ताका असो सोपूत दिलो, मागशी तितलेंय दितलो म्हजे राजवटचें अर्द जाल्यार लेगून. ताणें भायर वचून आवय कडेन विचारलें, कितें मागूं? तिणें जबाब दिलो, स्नानदातार जुवामाचे शिन्स माग. वेगीं वेगीं भितर येवन ताणें अशें मागलें, स्नानदातार जुवामाचे शीस एका ताटार घालून तुवें आतांच दिल्ले म्हाका जाय. आनी राजा दुखाबरीत जालो, पूण सोपुताक लागून आनी पावणेचे बिडेक पडोन चेडवाक दिल्लें उतर मोडूंक ताका कुशी ना जाली. देखून राजान एका चौकीदाराक धाडलो आनी जुवामाचे शिन्स एका ताटार हाडूंक लायले. ताणें वचून बंडकोणींत ताची गोमची कातोल्ली आनी शिन्स ताटार घालून हाडले आनी चेडवाक दिले. आनी ताणें तें आपले आवयक दिलें. हें आयकून ताचे शीस आयले आनी ताची कूड व्हरून ताणें ती एके समाधींत निकिपिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगल भावनी भयणीनो, पवित्र सभा ऑफ द चर्च फकत तेग जाणाचे जल्माचो आनी मरणाचो दीस समरमता. जेजू क्रिस्त, सायबीण माय आनी जुआंव बातिस्त. जुआंव बातिस्त इज अ वेरी इम्पॉर्टंट पर्सन. आयज आख्खी पवित्र सभा उगडास कोत्ता जुआंव बाप्तिस्ताचे कोश्ट आनी ताचें मरण. वाय वॉज ही एन इम्पॉर्टंट पर्सन? हाचेर आमी आयज मातसो एक धाकटुलो नियाळ करुया. लेट अस रिफ्लेक्ट ऑन द लायफ ऑफ जॉन द बॅप्टिस्ट. आनी आमकां कितें आमकां सांगूंक सोदता, देव आमकां कितें सांगूंक सोदता, पवित्र सभा आमकां कितें सांगूंक सोदता, ताचेर आमी एक धाकटुलो एक नियाळ करुया. पयले सुवातेर जेजू ताका व्हडल्यान मानतालो. त्या पासत लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 7वा विसोर 8वी वडी हांगासर जेजू म्हणटा, सगल्या संवसारांत सगळे बायलान जी जल्माक दिल्यान भुरगीं तातूंतलो जुआंव बातिस्त सगळ्यावन व्हडलो. ही इज द ग्रेटेस्ट अमंग ऑल दोज बॉर्न ऑफ वुमन. मोगल भावनी भयणीनो, वाय डीड जीसस से सच अ थिंग? पयले सुवातेर जुआंव बातिस्ताच्या जिवितांत आमी एक दिश्ट घातल्यार आमकां दिश्टी पडटलें, हो जावन आसा हो मनीस तो देवान विंचून काडलेलो. वॉज अ पर्सन chosen by God right from the time of his conception. A person chosen by God, a person separated, kept apart. Kushin dololo ami winchun kada separated, a one who separated for the work of the kingdom of God. Devache rajyant काम करूंक देवान ताका विचून काडला. मोगल भावनी भयणीनो, कितें कोत्तालो हो मनीस? He dedicated his life for the word of God. पयले सुवातेर ताणें कितें केलें? सर्वेस्पराची वाट ताणें नीट केली. इन वे जुआंचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता, पयलो विसवर 23वी वडी. ताणें म्हणलां, येवपाचो जो तूं ना म्हणटा, हांव सर्वेस्पराचो मार्ग हांव तयार कोत्तां. आय एम मेकिंग स्ट्रेट द पाथ ऑफ द लॉर्ड टू कम. वे हॅज द लॉर्ड टू ट्रॅव्हल? वे हॅज द लॉर्ड? मनशांक तो कितें कोत्तालो? ही वॉज बॅप्टायझींग पीपल. मोगाल भावनी बोल बावती दितालो, स्नान दितालो, पवित्र स्नान दितालो. एके भाशेन मनशाची पातकां तो धुवन काडटालो. ही वॉज मेकिंग वे फॉर द लॉर्ड टू ट्रॅव्हल. मनशाच्या काळजांत येवंक. गॉड कमिंग टू हिज पीपल. ही कूड म्हजी देवाचें मंदीर. ही कूड नितोळ हांवें दवरूंक जाय. जोर तर गॉड वॉन्ट्स टू स्टे इनसायड हिज हाऊस, माय लायफ or my body, my soul, my heart should be clean. He could moji nitod asung jay. And this is what John the Baptist was actually doing. Dusre म्हणल्यार he was a man committed to his calling. सारको आपले देवान ताका आपयलें तें काम, आपोवण्याचें काम तो कोत्तालो. देवान ताका आपोवणें दिलें, तूं परगट करूंक, देवाचे मार्ग तयार करूंक, आनी भियेनासतना तो परगट्टालो देवाक.
कोण कितें वायट कोत्तालो ही वॉज स्ट्रेट सांगतलो हे तुम्ही सारखे करिना पुट युअर सेल्फ स्ट्रेट ह्या पासून राजाक लेगून म्हणलें हेरोदीक तूं तुज्या भावाच्या बायलेक घेवन तूं आसाय इट इज रॉंग इट इज रॉंग ट्रुथ स्वतान तो जियेलो स्वतान तिसरें म्हणल्यार मोगल भोंवणी ही वॉज एन एस्ट्युअर पर्सन अ हंबल पर्सन एक खालतो मनीस जोचे शुभ वर्तमान पयलो 27वी वडी आमकां सांगता जेन्ना ताका प्रश्न केलो येवपाचो आसा तूं ही सेड नो म्हजे फाटल्यान आनी एकटो येवपाचो आसा आनी एकटो येवपा आसा ताची वाणाची वादी लेगून सोडूंक म्हाका येना I am not even worthy to untie the thong of his sandals. Such an humble person. मागी शेवटाक म्हणटा तो he must increase, I must decrease. ताणे वयर सरूंक जाय हांव सोंपलाक वचूंक जाय मोबायल भावनी बोली न्हू जायते फावटी आमी आमच्या जिवितान आमकांच वयर काडूंक सोदतात आमी जायते कडेन हांवें पळयलां people want to lift themselves up in front of others politicians कोणाय कितें जावं lift your name that is mine हे म्हजें तूं जाणा ते कोणाचें बाट हे ते कोणाचें तें that is mine lifting ourselves self glorification कितें जावन आसा जोआंव बाप्तिस्ताचे मेसेज what is the message of John the Baptist लोक जेन्ना तो स्नान दितालो लोकांक लोक आयलो ताचेशी आनी ताका विचारूंक लागले आमी कितें करचें what should we do 3 जबाब दिता जोआंव बाप्तिस्त पयले स्वातेर लुकाचें शुभ वर्तमान 30-11 वडी जो म्हणटा share your goods with others तुजे लागीं कितें आसा दुसऱ्यांक दी वांट दुसऱ्यांक बी जेनरस मोगल भावनी बोली न्हू लेट अस आस्क दिस क्वेश्चन एम आय जेनरस हांव दिता काय ओ हांव फकत एकठांय कोत्ता आम आय ओनली ग्रॅबिंग थिंग्स आय एम ग्रॅबिंग लँड आय एम ग्रॅबिंग प्रॉपर्टी आय एम नॉट सॅटिस्फायड विथ वन थिंग आय एम नॉट सॅटिस्फायड म्हज्या म्हाका आनीक जाय फाटीं लॉकडावन आसलेलें तेन्ना लॉट ऑफ स्ट्रगल्स पीपल अंडरवेंट मागीर लॉकडावन सगळे उक्ते जाले एवरीथींग वॉज ओके गोईंग ऑन मागीर केसीस वाडल्यो आनी मागीर म्हणले 3 दिसांक परतून मातशें लॉकडावन करुया म्हणून अँड वॉट हॅपन्ड सगलो लोक जाय तो लोक धांवली खूंय धांवली इन द सुपर मार्केट्स इन द शॉप्स सगळीं एकठांय करतात 3 दीस तुमच्यान कितें एकठांय करतात एम आय जेनरस There are people who are dying, people who are starving, they are not receiving anything. Am I generous? What kind of a life am I living? Dusra muntat mogal bawni boni. The second message that John the Baptist gives, Luke 3:13. Tisra visur 13वी bodi. Do not cheat others. Do not cheat others. दुसऱ्यांचे लागी सुबेज घेनाकात. Do not take more than what is necessary for you. ह्या लॉकडाऊनाचे टायमाक कितले आमी आमची म्हारगाय वाडलेली आसा 10 रुपयाची वस्त 100 रुपयांक विकतात आय एम जस्ट गिविंग एन एक्झाम्पल 10 रुपयांची वस्त 100 रुपयाची हाऊ मच what are we doing am I a generous person second message do not cheat others तिसरी मेसेज ताची डू नॉट एक्सटॉर्ट मनी फ्रॉम अदर्स बी सॅटिस्फाईड विथ वॉट यू हॅव दुसऱ्या लागीं नाडबुडी करून पयशे घेनाकात इन अदर वर्ड्स करप्शन आयज आमच्या देशांत आमच्या आख्ख्या संवसारांत जायते करप्शन चलता आनी हांव घेता आय टेक अंडर द टेबल आय एम करप्ट बी सॅटिस्फाईड विथ वॉट यू हॅव तुका जी सर्विस तूं कोत्ताय तुका पगार पडटा बी सॅटिस्फायड विथ दॅट वेन यू आर नॉट सॅटिस्फायड यू स्टार्ट डुईंग दिस नॉनसेन्स मोगल भावनी बोनी न्हू ही मेसेज ऑफ जॉन द बॅप्टिस्ट इज व्हेरी व्हेरी क्लियर यू चेक द स्क्रिप्चर पॅसेज हांवें तुमकां सांगलां वाचात रीड इट लेट अस टेक दीज वर्ड्स ऑफ जॉन द बॅप्टिस्ट नाजाल्यार येतात आमी येयलीं संवसारांत येयलीं गेलीं नो नो लेट अस लिव अ बेटर लायफ देवाक जाय आमी बरी मनशां जाल्लीं देवाची कृपा मागुया मोगल भावनी बोनी न्हू आमी बरी मनशां जावंक ह्या संवसारांत काल
waratoyo onon baba wedicir poro atazata tu sos mogal pun tobe toita takaye kota igros mata mogal baba doyal dodre ibetoni manutuge ibetoni manutuge mogal baba doyal dodre ibetoni manutuge ibetoni manutuge. मोगाळ भावनी भयणीनो हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानतात असले जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर बांदून घेवंक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा ओरोण्यांत आपलो ताळो उबारून तुजो नीट मार्ग जोवान लोकांक शिकयलो आनी विरा धिरान आपलो जीव दिवन तोच मार्ग रोगतान खुणायलो. आमी तुका भेटोवंक आयल्या त्या तुज्या पुताच्या रोगता बरोबर जुवांवाचेंय रोगत तुज्या दोळ्या मुखार दवरून तुज्या नीट मार्गान आमी सदांच चलूंक आमकां बळ दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा सोर्फ कालीन सोर्फता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नान दातार जुवावाक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयिल्ल्या सोर्व मनशा परस वर्तमान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवणाराक जल्मुच्या आदींच ओळखून आपल्या आवयच्या कुसव्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचे पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्डन न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भोंयींतले सोर्गींच्या जिविताची जोर जावंक पावले. शेवट पर्यंत तो रावलोची विस्वाशी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची मरणांत लागून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी देखून सोर्गीच्या दुता भक्ता सांगाती पृथ्वेर तुका वाखाणून निरंतरीन तुजे मोहिमेचे कीर्तन आमी गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रोगत पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मुनचे पासत तें वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात.
दुसरो जबाब घेवन वावरताचो गूट परगोठुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी हे काळशींतले पियेताव तितलेय फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती भोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परतोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांचीय दया कर म्हण आमी मागताव. आंकवार मारये, देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोर मृता आनी सोर्फ खाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांत हांव बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवशान उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन मुठांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरी करून मगान काळजांत हांव देवाक एकामेकाक देवाची शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका
निर्मू नाका. आमेन. जुवावान जाप दिवन म्हणलें, तो वाडत वाडत वचूंक जाय, पूण हांव जाल्यार ओदीक ओदीक ल्हान जावंक जाय. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, भाग्यवंत जुवांव सोर्गींच्या जिविताक जल्मलो तो दीस समरमून ताणें दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सोडवणाराक उंड्या सोर्याच्या रुपान आमी घेतला. ह्या सोडवणाराक भावार्थान दिसान दीस ओदीक ओळखूंक, ताच्या जिवान दिसान दीस ओदीक जिवंक आनी मरप पर्यंत ताका साक्षी दिवंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Somia, Argatuka Donia, Argatuka, Argatuka, Atani Sasna. Tuven makaros loy, tu somokochak, tuven makapos loy, tu chitsakri konchak. Tuver maka wisloj sasna suka bachak, Dori maka favoroj, somia favoroj, Dori maka favoroj, somia favoroj, Argatuka somia.